सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोबे आसो जुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळटा जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणून आपयना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें तें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. देवादीन जेजुईत याजाक टोनी डिमेलो बापान बरयल्ल्या द प्रेयर ऑफ द फ्रॉग म्हणल्या एका बुकांत एका भाग्यवंत मनशाची जिणी पित्रायलेली आसा. ह्या भाग्यवंत मनशाक आपूण भाग्यवंत म्हणून कळीतच नातलें. देवा कशें बगलें गी हाचें जावन जायतें बरेंपण जाता आनी कितें सडीत बरें जावं दी, देखून म्हज्या दुताक ताचे सरशीण धाडटा. आनी आंज बडव्या पाठयलेंस आनी देवान ताच्या लागीं सांगलें खंयचे परस शेगून ताका दिवची गरज आसा, तो मागता तें सगळें दी. बडवो आयलो आनी ह्या मनशा लागीं उलोवन म्हणूंक लागलो, अळे देवान म्हाका पाठयला, तुका कितें जाय तें सगळें दिवंक सांगलां. तुका लोकांची पिडा गूण करचें देणें जाय की. तो म्हणलो नाका, लोकांची पिडा गूण करचें आसल्यार तें देवाचें काम. गूण करची सकत ताचीच तें देवूच करूं दी. मनशांचे आत्मे आपोडन तांची पातकां बोगसूंची करपा तुका जाय की. तें आंज बडव्यांचें काम. आंज बडवेच तें करूं दीत. न्ही लोकां कडेन तुका मस्त सेवा दिवंक साध्य आसा, तुका बोळ जाय की. तेंय म्हाका नाका तर कितें जाय. न्ही म्हाका कितेंय गरज ना आसलें पुरो ना. देवान सांगलां तुका कितें म्हणी दिजयस, दिल्या शिवाय म्हाका फाटीं वचोंक जायना. तुका कितें जाय तें तूं माग. तेन्ना बडव्याक जाप दिवन तो म्हणूंक लागलो, म्हजेच थकीं कांय इल्लेशें बरेंपण जाता जाल्यार जावचें बरेंपण कितें आसा पळय तें म्हज्या हेळकेक येना जावं, म्हाका कळी जावचेंच नाका. जाता आसता म्हणलो, तुवें सांगल्या बरीच जावं दी. बडवो फाटीं गेलो आनी हो मनीस आपणाच्या कामाक वेता आसतना हो मनीस कैंपूरा समकता. ह्या कैंपूरा ताची सावळी फोडता. थंयसर भुंय कितें आसा ती फळां बरीच जाली. ताच्या सावळेंत जडां उपजाली आनी हाच्या सावळेंत बरेंपण जाता म्हणून लोकांक कळटा आसतना लोक ताच्या फाटल्यान गेलो. ताची सावळी खंय पडटा ती सावळी सोदूनच गेलो आनी ताची सावळी पडलेन सगळें बरेंपण जातलें. पूण ह्या मनशाच्या हळकेक तें आयलें ना. लोक ताका सोदिनातलो, बगार ताची सावळी सोदून आसलो आनी ताच्या सावळे काल जायतें बरेंपणूच जावन गेलें.
मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, सिस्टर विनिशासो आज आमी जुबलेव आचरण करता रुपयोत्सव. हांव चिंता हर एका धर्म भयणीची जिणयेची काणी ह्या भाग्यवंत मनशाच्या जिणयेक सरी करयेत. म्हजे वरवीं कांयपणी बरेंपण जाता जाल्यार ताजी वडवीक म्हाका नाका. ते म्हज्या हेळकेक येनातल्यारच बरें, पूण कांय बरेंपण जाता जाल्यार ह्या संवसाराक जावं दी. लोक ती सावळीच सोदून वचून दीत, म्हाका तांणी सोदचें नाका. आनी हर एका धर्म भयणीच्या जिवितांत तांणी सादेपणान म्हणची उतरां जाल्यार तितलींच, न्हय हांव जियेतां, बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता, ताका जावं महिमा, ताका जावं होगळीक, ताका जावं दी आनंद. न्हय म्हज्या व्हडपणाक, बगार देवाच्या व्हडा महिमे खातीर ल्हान ल्हान वाटांनी कोणायके हेळके घेनातले बरी सादेपणान जियोवन देवाक मानवनची एक जिणी जियेता. ते सत सिस्टर विनिशातय आनी आमच्या सगळ्या धार्मीक भयणींतय आमकां केदनाय पळोवंक मेळटा. आनी पवित्र सभेंत धार्मीक जिवीत आसा देखून भोवशा आमी बागीस सय. आनी आज सिस्टर विनिशा तिच्या माया मोग्याच्या भयणीच्या मेळांत जियेत आसतना तिच्या स्थापकांचे प्रेरण घेवनूच ती जियेता, तिच्या सांगता हेरांय जियेतात. बार्तोलोमिया कापितानियो आनी विन्सेंजा जेरोजा ही नांवां भोवशा आमकां फिरगजगारांक थोडे पटी म्हणी आयको मेळ्ळ्यांत, कित्याक माया मोग्याच्यो भयणी हांगासरी जियेतात थंयसरच तिणें प्रेरण घेतलेलें हें आसा. थंयसर बार्तोलोमिया कापितानियो 1830 इसवेन देवाधीन जाल्ली आनी बोटांनी मेश्टा इतलीं वर्सां व्हडलो एक तांचो जुबलेव जावचार आसा. आतां तिच्या जिणयेचेर नदर मारता आसतना पिडेस्त मनीस, पिडेस्त पूण मनशापणाचें काळीज दोनसोच्या लोकां थंय लोबेरे म्हणल्या त्या ल्हानशा जाग्यांत इटलींत तें मनशापण कितें म्हणलें आसा तें दाखोवचें प्रयत्न केलें. ह्या माया मोगेच्या भयणीक तुमी सोदून येता आसतना त्या मनशापणाची कालेती लगभग 200 वर्सां उपरांत आजून आमकां ती पळोवंक मेळटा. ह्या संवसारांत बदलावण हाडी जाय जाल्यार, ह्या पवित्र सभेक नवें रूप जाय जाल्यार मनशापणाचें एक काळीज आसून तें मनशापण हांव दाखयतलीं. आनी तांचे संस्थे तुमी पळयता जाल्यार निर्गतिकांचे संस्थे ते, आनी हर एक कडेन त्या लोकां मदें वावुरता आसतना मनशापण कितें आसा तें रूप दर म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा. ती एक कूस बार्तोलोमेया जेरोजाची जाल्यार विन्सेंजा जेरोजा सकाळीक 1847 इसवेन ती देवाधीन जाल्ली. तिणें म्हळें इतलेंच, आमी ह्या संवसारांत क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन जियेत आसतना आमी भाग्यवंतपणान जियोंक आसा. आनी भाग्यवंतपणान जियोवच्याक व्हडल्यो व्हडलो वांटो नाकात, बदलाक ल्हानशे वांटो पुरो. मोगाच्यो वांटो, सोंसणिकायेच्यो वांटो, प्रामाणीकपणाच्यो वांटो, ल्हान संगतींनी क्रिस्तांतय विश्वासी रावचें आनी ल्हान ल्हान संगतींनी क्रिस्ताक मानवून भाग्यवंतपण जडचें. आनी संवसाराक भाग्यवंतपणाचे ल्हान वांटो कितें म्हणलें तिणें त्या काळार दाखोवन दिल्लें आजून माया मोगाच्या भयणीच्या मेळांत सोडूनच आसा. आजून ह्यो भयणी कितें म्हणटात, आमच्या जिवितांत आमी ह्या ल्हान संगती मुखांतर देवाचो मोग वांचांत काळजाचें बरेंपण या करुणा कितें आमी म्हणटा तें दिवच्याक मोवाळ काळीज घेवन आनी क्रिस्तांतय ल्हान ल्हान वांटो स्विकार करन जियोन देवाक आनी ताच्या पवित्र सभेक लोकांक मानवचें जिवीत आमी जियेता. भोवशा आमचो काळ धार्मिकां जावच्याक सहज जाल्लो न्हयंगी म्हणल्यार बरें थोडे पडी आमकां भोगता. संवसारांत आज मनशांनी आशेवची पदवी, आपणाक खंयचें व्हडलें स्थानमान मेळटा, आपणाक लोक खंयसर गौरव दिता, लोक खंयसर आपणाक रेकॉग्नायज करता. पूण असल्यो संगती सोन्न अजून ह्या संवसारांत, आधुनीक संवसारांत समर्पीत जिणी जियोवच्याक असल्यो धर्म भयणी आसात. आनी निजायकी आपलें सर्वस्व क्रिस्ताच्या पांया दवरन दुर्बळकायेच्या स्पिरितान निजायकी देवाचो मोग करन गरजेवंतांक आदार जावन जियोवचें तें पळयता आसतना
आमकां सर्वांक वर्ती ददोसकाय. आणि आज सिस्टर विनिशा आपणाचो रुपयोत्सव आचरण करता आसतना कितें मोतीन दवरून आसा ते सवाल हांवें तिच्या लागीं विचारले. खंयच्या कुशीन तूं वचून आसाय, तुज्या मोतींतली बगनां खंयची? तिणें सगळें एका उतरान आटापून सांगलें, ग्रॅटिट्यूड. ग्रॅटिट्यूड म्हणलो शब्द भोवशा कोंकणींत वापरी जाय जाल्यार जायते शब्द वापरी जाय पडटा. जावं पुरो आमी अर्घ म्हणून सांगीत तें पावचें ना, दिनवास म्हणून सांगीत या देवान केल्लें बरेंपण कितें नियाळ आसा ताच्या मुखार सरपडचेंच म्हणयेत. आनी भोवशा एका विशिश्ट रितीन आमी पळयलें जाल्यार आयची ती न्ही वाचपाक कितें आसात तिच्या जिविताचें सगळें एक चित्रणच दितात. होजिया प्रवादीत न्हू आमी सुरविल्लें उतार भोव अर्थाबरीत काळजाक नाटवच्या बरी बहीण विनिशान वाचलें. आनी थंयसर त्या होजिया प्रवादीच्या कालाक आमी गेल्या जाल्यार देवाची फर्ज कितें आसा देवाचो मोग करच्या बदलाक दुसऱ्यो वाटो वचून देवातावन पळोवन गेलीं, पयस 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 गेलीं, देवाक सांडूनच सोडलें, अन्य देवाच्या फाटल्यान सयत गेलीं. पूण देव तांच्या सोदनेर आसलो. खंयसर गेल्यार देवान तांकां पाटी हाडलें आनी म्हळें, हांव तुमचो ससनाक मोग करतां, तुमी वाट वांकडी धरल्या जाल्यार हांव तुमकां सोडून घालिना. आज सिस्टर विनिशान सांगचें जाल्यार तितलेंच, म्हज्या जिवितांत केन्नाय हांव देवाक लागींच रावल्या म्हूण सांगूंक जायना. अप्स एंड डावन्स आमी म्हणटा, थोडे फावटी देवाचेर बरवसो काडुल्लो आसा, थोडे फावटी दुबाव जाल्ले आसात, देवातावन पयस राविल्लें आसा. पूण ह्या सगळ्या म्हज्या 25 वर्सांच्या जिवितांत देव म्हाका सोदून आयला, देव म्हज्या पाठीक लागला, देवान म्हाका घट्ट धरून नाकाक दोरी घाल म्हणल्या बरी ओडून आपणा सरशीन पाटी हाडला. अँड दॅट्स वाय ए ग्रेटफूल हार्ट. अर्घां दिवचें काळीज, दिनवासचें काळीज आनी दिनवासनेचें बलिदान. कित्याक म्हजें उणेंपण आसा जाल्यार देवान म्हाका सांडूना, बदलाक ताणें ताच्या काळजा लागीं म्हाका दवरला. देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. दॅट इज द समरी ऑफ द सेलिब्रेशन टुडे. देवाक अर्घां दिवचें कित्याक ताणें म्हाका सांडून घालूना, लागीं दवरलां. उपरांत दुसरें वाचप आसलें फिलिपिकारांक बरयल्लें. परत ताचे सिस्टर विनिशाच्या जिविताचो सारांश परत थंयसर आसा. सगळ्या संगती मदें क्रिस्त सोमीस म्हजें दिरवें, क्रिस्त सोमीस म्हज्या काळजाचें दिरवें. जर तर एक क्रिस्तांव, एक धर्म भयण जर तर ही उतरां वापरता, क्रिस्तस म्हजें दिरवें, भोवशा ताचे प्रास वर्तें अर्घां दिवच्याक दुसरीं कारणांच गरज ना. सिस्टर विनिशा शिकपी सिस्टर, PhD केल्या. तिची सगळी तिजीस कितें आसा परत परत वाचून हांवें तिका करेक्शन दिल्लीं आसात. ती 10-12 वर्सां आदली गजाल. पूण भोवशा आमच्या बायकी तिचेर PhD जाल्या म्हणून 16 कळीत सयत आसचें ना. ह्या आमच्या भारत देशांत लगभग 50,000 धर्म भयणी आसात. बोटां आनी मेश्च्या तितली मात्र शिकपा क्षेत्रांत आनी तातूंय इंग्लीश लिटरेचरांत, इंग्लीश मेजरांत PhD केल्ली आमकां मेळची भोव बोटां आनी मेश्च्या तितली. आनी तिची तिजीस उलयता आसतना तिच्या लागीं थोडी पंतावनां भारत देशात स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत स्त्रियांच्या परिगतेक लक्ती जाल्ल्या लिटरेचरा विशयांत तिच्या गुणायाचें चिंताप. हर एक शब्द वापरता आसतना, 55 उडयता आसतना एक चिंताप म्हाका समजून आयलेलें. आमकां देवान दिल्लीं जायतीं थालेंत आसात. तकलेची बुदवंतकाय आसा, मुखेलपण घेवचे अवकाश आसात, हेरां मुखार परजळयेत, हें बरें जायतें आसा. पूण केन्ना पळय क्रिस्त सोम्याक म्हज्या काळजाचें दिरवें जावन हांव घेतां, उरलें पुरा शुल्लक. Whatever may be your qualifications, whatever may be the name and fame, at the end of the day, all that matters is Christ the Lord. ही तिची उतरां. म्हज्या जिवितांत हें सगळें आसा, देवान दिल्ली बेसांवांत राळ. पूण म्हाका म्हज्या जिवितांत, म्हज्या बेसांत माया मोगाची भयण जावन येता आसतना क्रिस्तस म्हजें दिरवें, क्रिस्तस म्हजो सर्वस्व म्हळें मानून घेवन उरलें पुरा आय गिव ए सेकंडरी प्लेस. ते एक अर्थाभरीत जिविताचें
एक वर्तो एक गुट या संकेत म्हणून आमी सांगेत. आणि उपरांत वांजेलाचें वाचप परत अर्थाबरीत हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी म्हजो मोग करा. या म्हज्या मोगांत तुमी थीर रावा. या म्हज्या मोगांत तुमी रावा जाय. हर एका क्रिस्तांवाक हर एका धर्म भयणीक हर एका याजकाक धन्य देवान क्रिस्तांतें सांगची उतरां तिन्स म्हज्या मोगांत रावा जाय. या तुवें म्हाका चिडकोन रावा जाय. तुका हांव ती कृपा दितां. ती कृपा घेवन तुवें म्हज्या सांगाता रावा जाय. तुका हांव बरीं तालेंतां दितां. ती तालेंतां सगळीं म्हज्या मायमे खातीर तुवें वांटून घे जाय. तुका दिवचें सगळें बरेंपण कितें आसा तें मोगांत रुथा करून जियोवच्याक तुका हांव आपोवणें दितां. आनी आयचो संभ्रम सिस्टर विनिशाक मुखल्या आनी एक 25 वर्सां म्हण चिंतया. त्या क्रिस्ताच्या मोगांत रोमून रावच्याक क्रिस्ताची कृपा चड आनी चड आपणाची करून जियोवच्याक या आपणाच्या समर्पित जिणे मारिफात क्रिस्ताक चिडकोन रावच्याक वेंगोन रावच्याक तिणें स्विकार केल्लें आपोवणें. आनी त्या खातीर दिनवाशी काळजान देवाक अर्गां दिता आसतना ही कृपा सोम्या तुका चिडकोन रावची कृपा म्हाका दी म्हणून ती मागता. भावा भयणीनो, आज आमी पुरा शिकपी आसा. आमचे कडेन जाय जाल्लें पुरा आसा. आमकां निजायकी धार्मीक भयणीची पवी सभेंत गरज आसा गी. निजायकी आमकां जाय गी धर्म भयणी. चिंतून पळया. जावं दी मंगळूर दिएसेस या उडपी दिएसेस असल्या सकट सिस्टरांक आमी काडया. नाका तुमी नाका काडून उडया. आमच्या दिएसेसीची परिगत कशी जायत. खंय हांगा आसली सगळी दिएसेस तसो केलो आसात. कित्याक म्हळ्यार आमकां ह्या जागांक वचोंक जायनातल्या जाग्यांनी आमच्या धर्म भयणी वचोंक शकतात. आमी तुमच्या घरांनी येता बसोन इल्ल्यो गजाली मारता. पूण आमची धर्मीक भयणी तुमच्या घरा आयल्यार ती सोंप्यार बसनात रांदच्या कुडाक वेतात. जावं पुरो आमी दादल्या लागीं उलोवंक शकता इल्लेशें संभाशण. पूण स्त्रियां लागीं भुरग्यां लागीं उलोवच्यांत तांचें काळीजच उदार. आनी जर तर ही आमच्या इस्कॉलांनी सेवा संस्थांनी वावर करना जाल्यार सेवा संस्थेनातल्यार क्रिस्त निजायकी आमचे मोदेगात जी येता गी म्हणल्यार सांगूंक सुख जातात. देवाचें उतार कितें आसा त्या उतराक साक्ष दिवच्याक. पवी सभेन मागणें कितें आसा तें मागणें बळादीक रितीन दिसाक 3, 4, 5 पटी उखल धरून मागणें करच्याक. आनी खंयसर सगळ्यान क्रिस्ताचो मोग पासारूंक जाय तो पासारच्याक सोम्या जेजून धार्मिकांक एक विश्वास आपोवणें आनी एका दियेसे परिस्थितीन बघा सगळ्या पवी सभेच्या परिधीन जियोवच्याक. आनी हाचे द्वारे देवास्पणांत या भाग्यवंतपणांत जियोवन निजायकी क्रिस्ता संगी एकवटच्याक अजून आमकां पवी सभेंत धार्मीक भयणींची धार्मिकांची गरज आसा. असले एक उत्तीम आपोवणें आमच्या भयणीक देवान दिलां आसता. त्या आपोवण्यांत तिणें तीर रावच्याक आनी तिच्या प्रेरणाखाल आनीकय जायत्यांनी माया मोगाच्यो भयणी जावन जियोवच्याक देव तिका आनी आम्हा सर्वांक कृपेची बेसावान दिवं दी म्हणून आज मिसा वेळार आमी मागया. आमेन.